Pace, putace, आणि पवित्र आत्म्याच्या नावे आमेन. समाच्या बडव्यांवर एकच बिहाडली आणि पवित्र आत्म्यावर येते गर्भित झाले. समान मरिये कृपेंवरले सूर्य सभेसा स्त्रिया तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये देवाच्या माया मापिया खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आपले समाचे साकार तुझ्या शब्दाप्रमाणे आमच्या देवा नमान मरिये कृपेंवरले सूर्य सभेसा स्त्रिया तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये देवाच्या माया मापिया खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. आणि देवाचा पूत मनीर झालो आणि आमच्या मध्ये झालो. नमान मरिये कृपेंवरले सूर्य सभेसा स्त्रिया तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवान मरिये देवाच्या माया मापिया खाते विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. भाग्यवंती देवाची माई आम्हापासून विनंती कर. ख्रिस्ताच्या माग्या येसम्या बडव्यांवरी खबर दिल्यावर तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्य पोट घेतले आम्ही जगा झाल्या त्याच्या कष्टाने जीवनपणाचा आनंद आम्ही पाहू शकतो कृपा आमच्या अंतस्करणाने त्यास ख्रिस्तांच्या सम्यामध्ये पाहता आमेन. महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या आमेन. देवा गेल्या पडव्या मुझे रक्ताचे तयेन मका दिलाय तुझे तबेन मुझे मोत जोडाय मका राग स्तंभाग आणि सलय आमेन. ससना सविष्य उदितान काय सम्या अंतल प्रकाश सजल फंकोली समाधान येते विषय घेतले आमेन. आमच्या बाप्पा सगळ्यांच्या तुझे नाव पवित्र राव तुझे राज आमका येऊन तुझे कुशल घालता तशी संसारात जाव मान मरिये कृपेन भरले समुद्र व्यासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र व्यासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र व्यासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बापा आणि पुता आणि पवित्र आत्म्या सगळे आमचे माईक एक घडी बोर अनम्यूट करूया. एक घडी बोर सगळे त्या समयाच्या मी स्तुती करूया. हालेलुया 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 तुझे भाऊ पवित्र अमल रगत या घडी आमचे सगळ्या जमतेचे सगळ्या सदाचेर या जमत सगळ्या कितल्या जण ऐकत सगळ्या
सगळ्या देवाचं चरणाकडे मगन करतात जेसू तुझे भोव पवित्र अंमल रक्त हरी एकला खबर कार्य तू नाही हाऊस सतला तुझे भोवतीच्या संपर्क उलयता तो सर्वस्पर तुझे मध्ये असतली मुझे महिमा आज देवाविषयी आमच्या मध्ये तुझे महिमा आज उघडा जाऊन दे देवा आज तुझे महिमा आमच्या मध्ये देवाने येऊन दे देवा भुरग्यामध्ये तुझे महिमा देवाने येऊन दे देवा आज तुझी कृपा आज या मग्नाजमा तुझे देवाने मग्नाजमाच्या दरवड्याचे जेसू तुझे भोव पवित्र अंमल रक्ताचं गुर्त गलसम्या जेजो सोम्या जेजो आमच्या मध्येचे या मग्नाजमा तुझे भितर येते हरी एक आवाज हरी एक इमोशन्स हरी एक वारे हरी एक स्मेल या घडीये सगळे तुझ्या अंमल एक रक्तान बांधून तुझ्या कुसावणात पडत सोम्या जेजो सगळं अंमल रक्तान खबर जाऊ दे सोम्या जेजो हालेलुया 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 शिया रला बरा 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 रिया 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 Hallelujah, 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 hallelujah. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on us. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 ria, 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 ria. Hallelujah, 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 hallelujah. Ashir Allah bara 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 bara. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करूया गट्ट जरा स्तुती करूया जसं चिकोणकच्या सकत देवाने त्याचा राईट पायाच्या खोटीक एक तर चिम्म जाऊनचे सेन्सेशन जेजो तुका याकडे स्पर्श करण्याचा हालेलुया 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 Hallelujah, ria, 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 ria. Ruti, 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 ruti. Hallelujah, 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 hallelujah. स्तुती करूया स्तुती करूया त्या देवाची स्तुती जा अब्राहम इसाक जाकबसून शिवंत देवाची स्तुती जा एलिशा मैजे आणि एलियाच्या देवाची स्तुती जा जोबाक नवे जीवित दिल्या जोबाचे जीवित त्याच्या जीविताचे की वर्त्याकरांतका आशीर्वादित केल्या त्या देवाक महिमा जाव त्या देवाक महिमा जाव सुजानक त्या मरणाच्या त्या वाट्यातले मरणाच्या त्या फरमानातले राख केल्या त्या देवाक महिमा जाव शद्राक मेषक अबेदनेगो उजाच्या आत्यातले राख केल्या त्या देवाक जीव्या देवाक महिमा जाव राय नेबुकदनेझराक सगळं इवन आकाशाच्या सुकण्याचे समेत बोल दिले पदवी दिल्या त्या देवाक जाव महिमा त्या देवाक जाव स्तुती त्या देवाचा आराधना हालेलुया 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 स्तुती करूया आमच्या देवाक आम्ही स्तुती करून काल्याक पटे सकता
घट्ट तला सुते करिया खाली कर स्तुती करा स्तुती करता करता त्याची पदवी देवाने येतात तुमच्या जीवितात स्तुती करता करता त्याची पदवी तुमच्या जीवितात देवाने ते सांग तुझ्या सगळ्याच्या बाउंड्रीचे सगळे समस्ये जेसू परिहार करता स्तुती कर कोणाकी टेस्टमनी दिम कसागी कोणाकी टेस्टमनी दिम कसल्यार माईक अनम्यूट करून टेस्टमनी दिया या पहिल्या कणात विशेष समर्पण देऊन असं मी मागण्या आज या आयतराच्या दिसा विशेष या साबाताच्या दिसा असं मी आमका पवित्र आत्म्यान आमचे मन आमचे काळीज आमचं आत्म त्याच्या दैव आत्म्यान आज आमची चिंतना त्याच्या आत्म्याप्रमाणे त्याच्या आत्म्याच्या कंठला खाली होती आज आमचे जीवित कम्प्लिटली त्याच्या कंट्रोला खाली होऊन सांगता मॅडम येऊ तर घट्ट तला 3 पटे रिपीट करूया आयझाया 11:2 सर्वेश्वर आत्मताचे देऊन राहतो सर्वांनी समजून आत्म पदवे आत्म सर्वेश्वर शनेपणा आणि विराजी आत्म आयझाया 11:2 सर्वेश्वर आत्मताचे देऊन राहतो सर्वांनी समजून आत्म बुद्धी आणि पदवे आत्म सर्वेश्वराचे शनेपणा आणि विराजी आत्म आयझाया 11:2 सर्वेश्वर आत्मताचे देऊन राहतो सर्वांनी समजून आत्म बुद्धी आणि पदवे आत्म सर्वेश्वराच्या शनेपणा नुमान मध्ये 1 रुपये भरले समज सगळ्या स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू त्या कणान समर्पण देऊन माग्या कितले जण आज काम नसताना कष्ट नसत विजाच्या समस्या असतात फायनान्शियल प्रॉब्लेम असतात विशेष राहणं त्या हर एकल्यांक सोम्याच्या हातान समर्पण देऊन माग्या आज माग्या विशेष राहणं कितल्या जणांची विजा कॅन्सल झाल्या विजा एक्सपायर झाल्या कितल्या जणांची जाऊन करू अब्सकॉन्डिंग केस गेल्या कितल्या जणांक एम्प्लॉयर दड दित असा विशेष सुम्याचे तान भेटून देऊन मागया आज विंगड सिच्युएशन विंगड दुःख दोन संपडल्या देवाच्या भुरग्यांक जेजूच्या हातान समर्पण देऊन सांगाता मिळून येऊ तर 3 पटी घट्ट तळा रिपीट करूया साम 146:7 दग्ध भक्ताल्यांक तो नीत करून दिता केल्यांक जेवण दिता सर्व सुटका दिता साम 146:7 दग्ध भक्ताल्यांक केल्यांक जेवण दिता तो सुटका दिता 146:7 पेन भरले समुद्र सवयासा स्त्रिया भीतर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू सगळे विजाचे समस्ये कितल्या मायग्रेशन ट्राय करण्यासाठी मायग्रेशनाक ट्राय कर सुमार तेम झालो किती रिप्लाय ना डॉक्युमेंट्स प्रोसेस जातात कितल्या स्टक झाल्यात विशेष सगळे सोम्याचे तन भेटून देऊया कोर्टान केस चलून असा हर एक पटी केस पोस्टपोन जाते असा विशेष सोम्याचे तन भेटून देऊया माग्या
सगळे केस नापय जावचे पसत सगळे क्लियर जावचे पसत विषय सर सांगा मेळोन येऊ तर 3 फावटी गट्ट तळ्यान रिपीट करूया. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सुटका दिता. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता. नमान मरिये कृपेन भरले समज सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे मागे आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. समर्पण दिव्याविषयी सराक कितले जण भाऊ बहिणींचे त्यांचे डॉक्युमेंट समाना जावंक पुरो बर्थ सर्टिफिकेट जावंक पुरो पासपोर्ट जावंक पुरो खंयचे गव्हर्नमेंट दस्तावेज जावंक आसा. आज हर एका दिसा त्या गव्हर्नमेंट ऑफिसाक गेल्ले ते ऑफिसर्स नासयतात थंय हांगा तितले दी पयशे हाका दी पयशे ताका दी पयशे थंय वच फलाण्या दिसा वच म्हण आज विशेष तरान कश्ट ते आसात. विशेष तरान तांकां सुम्याचो तान भेटोवन दिवया. आज त्या पदव्यार आसलेल्या त्या व्यक्तीक विशेष तरान तांचे काळीज परिवर्तन जावं दी. आज कितले जाणां गव्हर्नमेंट ऑफिसाक वतात विशेष तरान तांचे सगळे काम जावं दी, कंप्लीट जावं दी आणि आज विशेष तांचे सगळे काम जावन आज ते सोम्याक महिमा दिवंक फावो जावन दी, साक्ष दिवंक फावो जावन सांगात म्हणून येऊ तर 3 फावटी गट्ट तळ्यान रिपीट करूया. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. 146 Psalms 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबेसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे मागे आम्हा पापियांसाठी विनंती कर मी आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. आमेन. समर्पण देवया. कितले जणांक कोणे पैसे केलात, चीट केला, कितले जणांक रॉंग इन्फॉर्मेशन दिवन फट सांगून आज पैसे भितर गेल्यात, जागो भितर गेला, फॉर्जरी केला. विशेष रान सुम्याच्या तांत भेटवून दिवन मागया. आमच्या सुम्याक आसा जाल्यार कितेंच ना तो न्याय नीत करून दितलो देव. न्याय नीत ताच्या हातात आसा. न्यायाचो राजदंड त्या सोम्याच्या हातात आसा आणि तो बापाच्या उजव्याक बसून आसा. आज त्या बापाच्या उजव्याक बसून आसल्या बापा लागीं विनंती कर आमचेर ताजो आत्मो धाडटल्या त्या सोम्याच्या नांवान आज विशेष तरान कितले जाणां विंगड तरांचे असले समस्ये वळख जाल्यात. लोन कोणाक फ्रेंडाक लोन काण घेवन दिल्ले आज फ्रेंड जावंक पुरो आज फ्रेंड ते लोन फारीक करतात ना आज लोन आज तुझ्या या कोणाच्या मत राहिला आज फारीक करूंक जातात ना आज रडोन आसाय. विशेष सोम्याचे समर्पण दिवन माग सोम्याक आसा जाल्यार कितेंच ना आज विशेष असले समस्या सोम्याचे समर्पण दिवन सांगा त्या मेळोन हे उतर 3 फावटी घट्ट रिपीट करया. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. साम 146:7 दग्ध भक्तल्यांक तो नीत करून दिता, भुकेल्यांक जेवंक दिता, सर्वेस्व सुटका दिता. नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुबेसा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू. भगवंती मरे देवाचे आम्हा पापियांसाठी विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळेला. कितले जणांचे बिझनेस लॉस झाला, कितले जण तांचे डिपार्टमेंट बंद करता म्हणा, कितले जण तांच्या कंपनीत तांच्या डिपार्टमेंटात व्हडली लिस्ट रेडी केल्या टर्मिनेशनाक. ऑफिस लॉसर गेला म्हणून प्रूव्ह करणं
कितल्या जणांचे इंडेमनिटी वंचित करचे प्लॅन करण्याचा जाऊन करो आज विषयी तर तांकां सुम्याचे तान भेटून दिव्या सगळे जेजूच्या खंटोला खाली होती जेजूच्या खंटोला खाली होती सगळी कंपनी जेजूच्या अमोलिक रक्तान मरमरली जाऊन दे जेजूच्या अमोलिक रक्ताची मोर त्या कंपनीचेर पडून दे आणि सगळे इंडेमनिटीचे पैसे रिलीज जाऊन दे जेजूच्या नावान सांगाता म्हणून उत्तर 3 पटी गट्टताना रिपीट करूया साम 146:7 दत्त भक्तल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण दिता सर्वेस सुटका दिता साम 146:7 दत्त भक्तल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण दिता सर्वेस सुटका दिता साम 146:7 दत्त भक्तल्यांक तो नीत करून दिता भुकेल्यांक जेवण दिता सर्वेस सुटका दिता नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया मित्र तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार विशेष समर्पण देऊन मग या सगळ्या पिढ्यास्तांक समाजात समर्पण देऊन मग या विंगड पिढ्या क्वेश्चन आसात आस्थमा आसा ऍसिडिटी आसा एलर्जी आसा कितले जणांक किडनीच्या समस्या असतात लिव्हराच्या समस्या असतात पॅनक्रियास इश्यूज कितले जणांक शिरो सुस्तात कितले जणांक मायग्रेनाचे हेडेक आसा कितले जणांक जांग पुरो पाटेच्या कणाचे दुखो पाटेच्या कणान गॅप आसा म्हणल्यार डॉक्टरान कितले जणांक दोळे मंद जावन येते आसात कितले जणांक मेमरी लॉस ते आसा विशेष सगळ्या पिढे आसतात विशेष कॅन्सर पिढे आसतात लम्प्स आसात ट्युमर जाला कितले जणांक ब्लड क्लॉट जाला कितले आयसीयू सिरियस आसात कितले जण आज डॉक्टरान सर्जरी करचे म्हणल्यार आज विशेष कितले जाणांक डॉक्टरान सर्जरी केल्यार गॅरंटी दिवंक जायना म्हणल्यार आज त्या हर एकल्या समस्या समर्पण दिवं सांगात म्हणून येवतर 3 फावटी घट्ट तळान रिपीट करया साम 32 सर्वेस्परा मुझे देवा हमें तुका उलमलो आणि तुवें म्हाका बरो केलो साम 32 सर्वेस्परा मुझे देवा हमें तुका उलमलो आणि तुवें म्हाका बरो केलो साम 32 सर्वेस्परा मुझे देवा हमें तुका उलमलो आणि तुवें म्हाका बरो केलो कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन या कणात विशेष आमच्या भुरग्यांक सोम्याच्या हातान भेटून दिवया आज विशेष मागया आमच्या भुरग्यांक तो सोमी पवित्रत्म्यान भरून दे हर एक वाईट पिडेतान वाईट सांगत पडून सुटका आज लाभून दी विशेष रान सगळे भुरगी विशेष रान या दिसांनी एक्झाम सुरू आसा कितले जाणांक इस्क सुरू जाता आसा कॉलेज स्टार्ट जाता आसा विशेष रान आळसाय कितले जाणांक जाम पुरो या रजेच्या टायमार कितले जाणां विंगड आसतात काय संपटल्यान जाम पुरो त्या हर एकल्या समाजात समर्पण दिवस सांगाता म्हणून येवतर 3 फावटी घट्ट तळान रिपीट करया आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलो आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलो आयझाया 57:18 ताणी धरलेली वाट हांवें पळयल्या पूण हांव तांकां बरी करतलो तांकां आनी तांचे पासून दूख भोगतल्यांक हांव बुजवण दितलो नमान मरिये कृपेन भरले समुद्र सुव्यासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू भगवती मरिये देवाची माय आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन या क्रियेच्या कणांत विशेष रान सगळ्या आमच्या गरजो समाजात समर्पण दिवया या युट्यूबाचेर कितले जाणां मागोन आसात या झूमाचेर कितले जाणां मागोन आसात कितले जाणां बर्थडे एनिवर्सरी सेलिब्रेट करन आसात कितले जाणां फर्स्ट टाइम हे मग्न आयकतात कितले जाणांचे जांग पुरो कुटुंबात समस्या आसात काम ना या विंगड तरेचे समस्ये भुरग्यांच्या देण्या पासून मागोन आसात कितले जाणां बरे प्रपोजल मेळच्या पासून मागोन आसात सगळ्या समाजात समर्पण दिवया आज कितले जाणां पळयणार व्यक्ती आसात
कितले जना ह्या वर्सा जावंक पुरो कितले ना भाड्याच्या घरार रावून आसात, खुद्दाची प्रॉपर्टी काही जे म्हणून आशा आसा मागून आसात. विशेष तरान तुमच्या जिवितांत वाट उक्ती जावं दे. विशेष तरान समाजांत भेटून दिवया. कितले ना हॉस्पिटल आसात, मरणाचे तरी आसात, तांकां समाजांत भेटून दिवया. कितले जाणांची भुरगीं सांगलें आयकनात, कामाक वचनात, आळसायल्याक कितें आसात. आज सांग पुरो कसले नीप सांगून भुरगीं काम सोडून आयल्यान सांग पुरो त्या हर एकल्या समाजांत भेटून दिवया. स्वामी तांच्या जिवितांत काम करून दी. स्वामी तांकां स्पर्श करून दी. स्वामी काकुळदार जावन आसा. विशेष तरान सगळे करचो. त्या युट्यूबाचेर कितले मागून आसात, आज सगळो दीस कितले जाणां मागतात. हर एकल्या समर्पण दियाकडे सुमार जाणांक जेजू स्पर्श करना आसा, आपण आसा. जेजू सकत वळोन येते आसा. सुमार जाणां विंगड समस्येंत जेजूचेर खात्ते आसा. पांयाच्या राईट पांयाच्या गांठीकडे वयल्यान पडापड आणि दूख आसा, जेजू तुका स्पर्श करना आसा. राईट पांयाच्या व्हडल्या बोटांत दूख आसा, जेजू स्पर्श करना आसा. पोटाचे समस्ये जेजू स्पर्श करना आसा. विंगड समस्ये जेजू स्पर्श करना आसा. समाजाचे संपूर्ण भरोसो दवरया. समाजाचे संपूर्ण भरोसो दवरया. आणि सगळ्या वळोन येवता 3 पटी घट्ट तळा रिपेड करया. मलाकी 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवचो आणि तुमचे दाखामुळे फळ दिनास रावचे ना म्हणून तदाळभर असो सर्व मलाकी 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवचो ना आणि तुमचे दाखामुळे फळ दिनास रावचे ना म्हणून तदाळभर असो सर्व मलाकी 3:11 तुमच्या हिता खातीर हांव किड्यांक तुमच्या पिकाचो नाश करून दिवचो ना आणि तुमचे दाखामुळे फळ दिनास रावचे ना म्हणून तदाळभर सर्व नमान मरिये कृपेन भरले समज सगळ्या आसा. स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या खुशीचे फळ जेजू. Bagaimana Maria देवाच्या माया पापियांका विनंती कर आता नेमच्या मरणाच्या काळाचेर आमेन. दोन्ही हातांचे वैर पार्या. विशेष सरा सगळे कॅनडाचे राष्ट्र समाजाचे ताण भेटून दिया. मी खंयसरी आसा जावंक पुरो कॅनडाच्या ह्या राष्ट्र बसत मागा हे राष्ट्र फळा बरे जावन दी. कितलोसो लोक ह्या गांवांत आसरो सोदून आयला. कितलोसो लोक आनीक येते आसा. कितल्या लोकांक आता विसा ना. कितले लोक हांगा आयिल्ले येवन कसल्या पर्यंत जाल्यार जावंक पुरो करेक्ट गायडन्स मेळटात ना. PR अप्लाय केला. त्या PR अप्लाय करे जेवण चिंतला. NCLEX RN एक्झाम एक प्रिपेअर करना आसात कितले जाणांचे लायसन्स अप्रूव्ह जातात ना. कितले जाणां शिकपा खातीर ह्या गांवांत येवन ट्राय करना आसात. असल्या हर एका लोकांक जेजूच्या नामान ताच्या हातान समर्पण दिवया. हांगासर कितले जाणां विजा नासतना इल्लिगली आसात तांकां समाजांत भेटून दिवया. कितले जाणां कॅनडाक ट्राय करता या विंगड लक्झमबर्ग जावंक पुरो ऑस्ट्रेलिया जावंक पुरो न्यूझीलंड एजंटान पयशे खाण गेल्यात आणि पयशे खाण येवन दवला जावंक पुरो. कितले जाणांक आज फाल्यां म्हणून जावंक पुरो फटयते आसा. विशेष तरा समाजांत भेटून दिवया. आमचो स्वामी दयाळ आणि काकुळदार जावन आसा. ताका सर्व पदवी आसा. सर्व पदवी अधिकार ताच्या हातांत आसा. आमच्या जेजू खंयच्याय मुद्देद्वारे या खंयच्याय वस्तूद्वारे आम्ही कंट्रोल करूंक जायना. तो जीव देतार, तो रचणार, तो पसणार, सगळी पृथ्वी ताच्या कंट्रोलाखाल आसा.
आज कोणाच्या हातांत जावंक पुरो ते मोणयेच्यो मुद्द्यो आसात जावंक पुरो. आज ते काडून उडया. कोणायकी यालेनी कोण आसा काडून उडया. म्हाका समावडस आसा सुमार 2008 घडीत एक अनबवर्ती भाव ताचे लागीं हांव उलयतना ताच्या हाताचेर म्हजी दिश्ट गेली आनी ताच्या हातार एक मुदी आसली, ते फातराची मुदी. हांवें कितें म्हाका सम्यान कितें इन्स्पायर केलें त्या प्रमाणे त्या भावाक बरें समजयलें. ती सुमार ताणें 5,000 दिवन ताणें मुदी घेतली आनी ती मुदी ताचे कडेन सांगलें, अरे ह्या मुदयेन कांय फायदो ना. ताचे प्रॉब्लेम तो भाव म्हणटालो. तो भाव म्हजे कडेन म्हणालो, म्हजे प्रॉब्लेम कितें म्हळ्यार म्हजें कितेंय काम करूंक हांव गेल्यार तें काम लागीं म्हणशें येता आनी लास्ट एंड मोमेंटाक तें चुकता. हांव ताका म्हळें, ही मुदी काड आनी उडय आनी तूं खंडीत जावन देव वाट दाखयतलो म्हळें. आनी त्या भावा सांगलें, ती मुदी काड म्हज्या हातांत दी, हांव ते कालीन करता, तूं मुदी काड, देव तुका आशिर्वाद करता. आनी ताणें धैर्यान ती मुदी म्हज्या हातांत दिली. हांवें काडून ती उडयली, ब्रेक केली, मागलें आनी ब्रेक केली. एका हप्त्या उपरांत हांव परत त्या जाग्यार गेलो मेळोंक, तो भाव ना. एक हप्त्या भितर ताची दुबयची विजा येवन तो दुबय पावला. आमचो भरवोसो देवाचेर आसा, मुदयांचेर न्हय, एखंयच्याय वस्तूचेर न्हय. त्या देखून आज तुज्या हातान कोणाच्या हातान गेले, तुज्या हातान मुदी आसा जाल्यार त्या खंयचीय वस्त आसा, हांवें लाख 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 म्हणून सांगताय जाल्यार तें पातक जावन आसा. बरे कुमसाराची तयारी कर, बरे कुमसार जा आनी तुज्या जिवितान देव वाट उक्ती करता. विशेष दोनी हातीर बांद. सगळ्या भोंवपण्याक विंगड समस्याने स्टक जाल्यात तर एकला समर्पण घट्ट तरान स्तुती करया. हालेलुया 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 हालेलुया. शिराला बरा दी बरा शिराला बरा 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 हालेलुया हालेलुया हालेलुया. तुम्हाला स्मिया हालेलुया. इतले जण तुझे भुरगीं आज मागून आसात, विंगड समस्याने आसात, विंगड गरजांनी आसात. ते हर एकल्याच्या आशिर्वादाने बर बेसवाने बर आज सोलनवर आज बाहेर भितर राखणे सांभाळ तुम्हाला रक्त दैवी परीक्षा हर एकल्याचा फावो कर. आज पवित्र तू हर एकल्याची मध्ये आज हर एकल्याचे ऍक्शन्स जे किती पळयतात, जे किती ऐकतात, सगळे कंट्रोलार काढून दे म्हणून जेसूच्या पवित्र बळवान नावात मागता. आमेन आमेन. नमाज मरी कृपेन भरले समुद्री सुवासा स्त्रिया भितर तू सदैव आणि सदैव तुझ्या कुशीचे फळ जेजू महिमा बाप्पा कानी पुत्ता कानी पवित्र आत्म्या. Praise the Lord. विशेषरान तुमका कोणाय की या मगडाद्वारे बरेपण जाला टेस्टमनी दिवंक आसा 9900332411 9900332411 या नंबराक तुम्ही या आमच्या खंयच्याय टीम मेंबराच्या नंबराक तुम्ही तुमचे इंटेन्शन्स धाडा, प्रेयर रिक्वेस्ट धाडा. या टेस्टमनी आसा तुम्ही तांकां दिया. सर एका दिसा सांजेर आमची इंटरसेशन आसा 7:30 जावन 8:30 वरां कुवेटचो टाइम, इंडियाचो टाइम 10 जावन 11 वरां सांजेर. तुम्ही सगळे जॉईन जाया. हेरांक तुम्ही उत्तेजन दिया. कितले जण युट्यूबाचेर आमचे मग्न आयकून आसात, आमचे चॅनल तुम्ही सबस्क्राईब करून जाल्यार तुम्ही सबस्क्राईब करा आणि हेरांक तुम्ही शेअर करा. तुमकां हर एकल्या देवाचो दीस आशिर्वादांनी बेसावानी कृपेन बरो दी.